हसायची. दोन शब्द सिनेमाचा आवाज काढ. खरंच इथे खूप मजा आली आणि त्या कार्यक्रमाबरोबर एक वेगळं सावध झालं. सारखे मॅडम काही मनोरंगी उभे रावल्या उपरांतूच थोड्या खास करून महिलांक हसोंक येता. ते खंयच्या देवळाक आतांच्या पिढीन ताका चड वळखना आसतली पण तो लेजंड म्हणटा तसो फिल्म इंडस्ट्रीचो. ताजी म्हणजे जवळ जवळ 250 सिनेमांत ताणें संगीत दिल्लें आसा. तर पयलो सिनेमा ताचो वचन. तो वचन आमच्या बंगल्याचें नांवूय वचन आसा कित्याक तो सुपर डुपर हिट जालो. आनी ताजे नंतर सगळे चित्रपट म्हळ्यार चौधरी का चार, नंतर वक्त, नंतर कितें तें नीले गगन के तले धरती का प्यार पले असो तो सिनेमा. बिमी आशिल्ली एक्टर. खूब सिनेमा म्हणजे चायना टाउन, बार बार देखो, हजार बार देखो, नंतर ए मेरी ज़ोहरा जोगी, आगे भी जाने ना तू, निकाह पिक्चर. रिया चोप्राचे सगळे पिक्चर म्हज्या मावान ताजें संगीत दिलां. तर ताचें नांव एक्चुली रविशंकर शर्मा पूण ताका म्हणटाले रवी. तर ते आज ना. तर ताजें खरें म्हणजे ते दीस म्हाका एक पद गुणगुणपाचें आशिल्लें. ए मेरी ज़ोहरा जबी तुझे मालूम नहीं, तू अभी तक है हंसी और मैं जवान, तुझ पे कुर्बान मेरी जान मेरी जान. ए मेरी ज़ोहरा जबी. एक असा अभिनव. नंतर तुम्ही मेरे मंदिर, तुम्ही मेरी पूजा, तुम्ही देवता हो, हे सुंदर पद. अनेक नंतर बार बार देखो, हजार बार देखो, ते पद. नंतर नीले गगन के तले धरती का प्यार पले, मागीर चौदवी का चांद हो या आफताब हो, हे ताजें पद. म्हणजे इतली हें म्हाका तुमच्या बरोबर शेअर करपाचें आशिल्लें. म्हाका सदांच अशें दिसतालें की लता मंगेशकर जर म्हजी नातेवाईक आशिल्ली जाल्यार कितलें बरें जावपाचें. आशा भोसले जर म्हजी नातेवाईक आशिल्ली जाल्यार कितलें बरें जावपाचें. तर अशें हांव मागतालें सदांच की कितलें बरें म्हाका सांगपाक कोणाक लता मंगेशकर म्हजी मावशी किंवा जे कितें आसा तें. तर तशें जालें आयुश्यांत की इतलो मोठो संगीतकार ताज्या चल्या बरोबर म्हजें लग्न जालें. ताजें नांव अजय शर्मा. एकुलता एक चलो ताजो. ताज्या चिरंजीवा बरोबर म्हजो शुभ विवाह जालो आनी त्या निमित्तान म्हजें एक मागणें आशिल्लें देवा कडेन तें खरें जालें. त्यांना कोणाचे पाड करना. बरें केलें ना निदान पाड तरी कर. आतां हे पयशे ते सगळे करता. कितें करताले? घेवन वयर वयतले कांय वचना. बाय मॅडमीन म्हाका तर कितें म्हणलें म्हाका केस सुद्दां धाडपाना. केस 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 करतले मागीर इफेक्ट जातले म्हणजे आवाज मेळटा. केस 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 करप. आयुश्यांत तेणें एम्बुलन्स म्हटलें ना, आंबुलन्स. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट केन्ना म्हणत ताणें एग्रीकल्चर. स्पीड ब्रेकर केन्ना म्हणून स्पीड ब्रेकर. ही वाक्य पयली जी आसा ही घेतली हांवें त्या पद्दतीन तुमकां सगळ्यांक काम केलं बऱ्या पद्धतीचं भाव त्यामुळे अशी गमत व्यंग जाता एक जालें आनी परत ते जाल्लें आसा न्ही हांव ते करपाक सुचलो वचना. पुढे म्हणटा बरं त्याला सांगता येत नाही तो करता येत नाही अशा पद्धतीचं काही नाही. अशी म्हणजे आवाज काढतात कुठे गोंयकारांक पडलं हे राजू कळलं ताचे लागीं त्यान आवाज पळयला न्ही मॅडम. ताका लागून एक गोंयकारूच तें करचें पडटा. जाल्यार तातूंत व्हडलेशें कांय फरक जायना. ह्या जम्मू दामोदराचे आनी ह्या म्युनिसिपालिटीचे सगळे सामकी बरे पद्धतीची बरो हे आनी राजकीय खंयच्याच मनशांनी मॅडम म्हाका प्रॉब्लेम केलो ना. फक्त स्टार्टींग कितें जालें जेन्ना हांव पॉलिटिकल मिमिक्री करपाक लागलो तेन्ना पयलींच 2006 हास्य सम्राट ही स्पर्धा कला मंदिरान आयोजीत केल्ली विष्णू वागान आनी थंय म्हाका पयलो पुरस्कार फावो जालो. आनी तो पुरस्कार मेळटा मेळटा त्याच वर्सा हास्यरत्न म्हणून एक कंपिटिशन हांगा दवरलें श्रीनिवास देंपे पणजे शिगमोत्सव समिती. थंय म्हाका पयलो पुरस्कार फावो जालो. आनी त्या हातूंतल्यान हांवें इल्लें इल्लें म्हणजे रोल करपाचें स्टार्ट केलें. निरीक्षण आनी आतां वर्सां हें आसा फक्त हांव एक दादलो मनीस म्हणून म्हाका तुजो उलोवपाक म्हजो प्रॉब्लेम जाता. तुमी कशें उलयता ताची एक स्टायल तुमचो एक बेज आसा तुमचो एक लेवल आसा. तुमचो 11 उलयता पळय स्लो उलयता जाय तितलें उलयता तितलें तोंड ओपन करता. म्हाज्यान उलोवपाक जाता
हे सांगून प्रामुख्यान सांगता ही अशी पद्धतीची स्टायल तुमी उलयतना कितें भुरगे बी उलयतना तशी उलयता कळ्ळें सामकें लोकांक मानून घेता सगळीं ताकी अशी गांधी कोण वयस्क अशी कोण उलयता अशें केन्ना दिसना आनी तुका देवान अशें उदंड आरोग्य आयुश्य बरें दी आनी अशीच तुजी कला जी आसा ती बरी उरो आनी कोंकणी कडेन तुजो जो मोग आसा तो अत्यंत म्हत्वाचो गोंयकारांक आमचें कितें करता आमी इंग्लीश उलयता आनी कोंकणी मागता कोंकणी उलोवपा जाय हे जर उलोवपा जाय मॅडम म्हणटा आनी आमी इंग्लिशीन उलयता त्या भुरग्याक थंय कोंकणींतल्यान थंयच्यान सुरवात जावपाक जाय मॅडम आज ह्या पद्दतीन म्हाका कला सादर करतना खूब जाणांनी सहकार्य केलें सुधीर ढवळीकार म्हणटा तो म्हाका असो मेळ्ळो कितेंय करता म्हणटा पूण तितल्या पुरतेंच मॅडम आनी चड हें करना आतां हांव सुद्दां मिमिक्री करतना दिगंबर सराचें काम करता दिगंबर सराक जरी हें दिसलें जाल्यार ताचे मिसेसी किंवा ताचे पुताक जावं ताचे सुनीक दिसता हांवें करचें म्हणून प्रत्येकाक म्हणजे वायट मात करूं जायना अशें तांकां दिसता वायट काल दिगंबर सर उलयतना पद्दत उरली ताचो आवाज जो आसा तो पहाडी राग वयलो स्वर मॅडम कळ्ळें मागीर तो देंवता ऑटोमॅटीक आतां मर्यादा कितें आसा हाजे कडेन उलयता आमकां समाजा कडेन कित्याक तो ताचो गट सुदिना कडेन आमकां खंयी फंक्शनाक तेगेलो मनीस आसता हे प्रॉब्लेम करता न्ही मॅडम ताका लागून हांव थोड्योश्यो मर्यादा आसा मॅडम हांवें कितलीं वर्सां हांवें काम केलें मॅडम खंयच्याच पर्सनल अशें मनशाचें हांवें हें काडलें ना केलें ना म्हणून हांव उरलो टिकून ताजे उपरांत खूब तियात्रांत हांवें रोल केले विजय सरदेसायाचो हें केलो तें केलो ते मिनिस्टर म्हाका सांगता कोण मिनिस्टर सांगना तेचे पी आसता ते फोन करून सांगता हो पॉयंट घेवं नाका म्हणटा थंय हांवें सुदारना हांवें तर हट्टापणान जर तें केल्लें न्ही हांव शायन जातलो न्हू भरपूर पूण कितें आसा समाधान ना न्ही फॅमिलीक त्रास जाता न्ही मागीर ते कोण फोन करता कोण तापयता कोण आनी कितें म्हणटा इवन हे मिडिया आनी प्रेस सुद्दां आसा मडगांवचे अशे सगळे गोंयचे सामकें नांवां सयत म्हाका वळखून इतलो लागींचो कॉन्टेक्ट ताजे कडेन केन्ना तें केलें थोडें कितें आर्टिस्ट मातसो मॅडम वयर सरलो न्ही तो वळखुपाक तेजी स्टायल चेंज जाता तो थंय उरता ती कला तूं जर समाजाक हांव तसोच जर उरत न्ही जाल्यार तूं कोण मानून घेता न्ही भाशण हें नाशिल्लें न्ही मॅडम तातूंत कितें प्रॉब्लेम सगळे तरेचे घालून ह्यात ना जाता तेन्ना हेल्मेटान वागता तेज्या सगळे तरेचे समजपाचें हांगा सापडना म्हाका घालते दोन घालता सगळे तरेचे आनी सगळे तरेचे हे लोकांचे पळय हे जें आसा आमचो विकास जो आसा भायर जें आसा हें आसा भायर फुडें वचपाक जाय भायराचें काम आसा तेंच्यांनी काम करप पयलो महिला मेळावो कोणें घेतलो हांवें घेतलो बराबर ताका विचारता तेणें हय म्हणूंकूच जाय बाबा ताका सुद्दां पटलें म्हणटा दामू पडलें आनी तो कितें उलयता पडलो हय पण दामू हय म्हणून तें पडटा हय पळया दिगंबरा तो अशें पद्दतीन उलयता हे सगळे तरेचे लोकांची आसा ते आसा हे आमी सगळे केले त्याच बराबर हे लोक जे आसा ते आमचे आसा विचार करपाक जाय आतां हे फाटले भाशण केलें लास्ट आमी सगळे हांवें केन्ना